नमस्कार. आम्ही सध्या तोरशे डोंगराच्या वाठारात आसात आणि ह्या वाठारान फाटल्या कितले म्हयन्याच्यान जो ओंकार आशिल्लो तो ओंकारचो बंदोबस्त करपा खातीर सगळ्या तरेन सगळ्यांनी यत्न केल्ले. पूण मागच्या 8 दिसां पयलीं जो हत्ती आयिल्लो आनी कडशी मोपा ह्या वाठारान तांणी नुकसाणी करपाक सुरू केल्ली. त्या उपरांत ताका 2-3 दिसां पयलीं डिंगण्या वाठारान सोडलेलो. पूण काल सकाळी ओंकार हत्ती परत हांगासर तोरशा आयिल्ला आनी सध्या तो काजीच्या सकयल आराम करतात हे चित्र आमकां पळोवपाक मेळटा. ज्या वाठारासून तो आयला त्या वाठारासून व्हडा प्रमाणात तांणी नुकसानी केल्ली आसा. आता वन खात्याचे कर्मचारी 24 तास हो ओंकार खंय वयता, कितें करता, लोकवस्तीत येवचो न्हू, बागायत शेतीन येवन नुकसाणी करची न्हू हाचेर नजर दवरून आसात. आताच आमी तामोशा वाठारान जी शेती लोकांनी व्हडा प्रमाणात पिकयल्ली त्या वाठारान आमी गेल्ले आसा. शेतकरी अगदीच भयभीत जाल्ले आसा. ह्या शेतान जर तो परत आयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणात तांकां नुकसाणी जातली. सरकार 5% नुकसाणी दिता, पूण इतर जे काबाड कश्ट करतात तांची नुकसाणी कोण दितलो. एकदा उत्पन्न केल्लेले पीक म्हूण कवाते म्हूण ते वर्साक किमान 25,000 एक माठ उत्पन्न दिवंक शकता आनी सरकार दिताना 2,000 किंवा 3,000 एका माडाक कवात्याक दिता. ते लुकसाणी जावचे न्हू हेचे खातीर ह्या हत्तीचो सरकारान बेगोबेग बंदोबस्त करचे. जे प्रशिक्षीत माहूत आसा तांकां हाडचे आनी हत्ती व्हरचो. ज्या तरेन आमचे वन खात्याचे कर्मचारी ह्या ओंकार हत्तीक महाराष्ट्राच्या सीमे भागात धांवणयता, थंयचे जे तेंचे सरकारचे वन खात्याचे कर्मचारी असतात, नागरीक असतात, ताका हांगासर आपल्या सीमेन ते घेयनात, परतून धांवून घालतात. थंयले लोक फातरय मारपाचो प्रसंग घडलेलो आसा अशें चित्र दिसून येता. सरकारान दोनूय राज्या कडेन संपर्क साधून हातूंतसून एक सुवर्ण मध्य साधपाची गरज आसा. जर हो हत्ती पुन्हा ह्या शेतांनी आयलो जाल्यार पिकलेले शेत व्हडा प्रमाणात नुकसाणी करतलोच आनी लोकवस्तीत घुसोवन एखादो जर मनशाचो बळी गेलो तर ताका जापसालदार कोण आसतलो हाचेर सरकारान लक्ष दिवचो आनी ह्या हत्तीचो बेगोबेग बंदोबस्त करचो अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. The voice for Koy.